विसाव्या उपरांत तुमकां येवकार. फाटली 47 वर्सां जाली मडगांवच्या हरी मंदिरांत कृष्ण पुजन जाता. ह्या वर्सा हो मान मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांकां मेळिल्लो. आरडीएक्स को ब्युरो रिपोर्ट. हरी मंदिराच्या ह्या देवळाच्या आवारात पहिल्याच पयली हांव देवस्थान कमिटीचे आभार मानतां आनी मित्र सुबोध हांच्यानी आनी देवस्थान कमिटी आनी तांचे मंडळ हांच्यानी कृष्ण पुजेचो मान म्हाका दिलो. 1972 तांच्या कडल्यान कळटा प्रमाण भाऊसाहेब बांदोडकर हे पुजा केल्ली. ताज्या उपरांत राजकीय निर्णय पुजा केला. योगायोगान आयचो मान हो म्हाका मेळ्ळो त्या बद्दल हांव सगळ्यांत पयलीं देवस्थान कमिटी आनी सगळ्यांचे आभार मानतां. दिवाळीच्या पूर्व संध्येचेर समेस्त गोंयच्या जनतेक ही दिवाळी सुखाची समृद्धीची आनी भरभराटीची वचूं हें मागतां.